गरमी इतली वाडलेली आसा गोंयांत तर हीटवेव चल्ला. गरमेच्या दिसांनी जेवपाक नाकाशें जाता, पूण थंडशें कितें पिवपाक आनी खावपाक मेळ्ळ्यार मन आनी जीव सामको थंड जाता. आयज आमी करूया आमचे तुमचे सगळ्यांचे फेवरेट समर रेसिपी फ्रूट कस्टर्ड. कस्टर्ड स्लरी करपाक 2 चमचे कस्टर्ड आनी 4 चमचे रॉ मिल्क घालून सामके मिक्स करून कस्टर्ड स्लरी करून घेवया. कस्टर्ड पावडराचो मात सुद्दां लम्प्स जायनासतना दुधान सामके मिक्स करून घेयात. अशे तरेन सामकी फ्लोविंग कन्सिस्टन्सीची स्लरी करून घेयात. दूध तापोवच्या पयलीं 4-5 चमचे दूध सायडीक काडून अशे तरेन कस्टर्ड स्लरी करून घेयात. कस्टर्ड करपाक गॅसीर पॅन ठेवून 1/2 लिटर दूध गरम करून घेवया. दूध वयर येवन सामके शिजलेले आसा. एक स्पॅच्युला घेवन दूध सामके मिक्स करून घेवया. कस्टर्ड चड करता जाल्यार दूध चड घेयात आनी स्लरी करतना कस्टर्ड पावडर चड घालात. दूध सामके बॉयल जातकीच बारीक चॉप केल्ले ड्राय फ्रूट्स आनी 2 चमचे साकर घालून मातशे मिक्स करून घेवया. तुमकां कसले ड्राय फ्रूट्स आवडटा ते बारीक चॉप करून घालून घेयात. हांवें 2 चमचे साकर घालून घेतल्या. तुमकां चड गोड जाय जाल्यार साकर मातशी चड घालात. कस्टर्ड स्लरी घालच्या पयलीं सामकी मिक्स करून घेयात. कस्टर्ड पावडर पोंदाक बीन लागला जाल्यार दुधान सामको मिक्स करून घेयात. गॅसीचो फ्लेम लोवूच दवरून कस्टर्ड स्लरी दुधान घालून घेयात. गॅसीचो फ्लेम हाय मिडियम करपाची कांयच गरज ना. लोवूच दवरून कस्टर्ड स्लरीचो मात सुद्दां गुळो जायनासतना दूध मातशें थीक जायसर कंटिन्यू दवळून घेयात. दूध मातशें थीक जावंक लागला अशेच तरेन मातशें थीक करून घेयात. चड थीक करून दाट करून नाका. गॅस बंद करून रूम टेम्परेचरार कस्टर्ड थंड जातकीच 1 वर फ्रिजान दवरून सामके थंड करून घेयात. 2 चमचे चिया सीड्स ओ सब्जा एका बाउलान काडून 4-5 चमचे उदक घालून मातशे मिक्स करून 10 ते 15 मिनटां सोक करून घेवया. चिया सीड्स टोटली ऑप्शनल आसा, पूण आसा जाल्यार मुद्दम घालात. रेग्युलर डायटान इन्क्लूड केल्यार आमच्या हेल्थाक खूब बेनिफिट आसा. कस्टर्डान घालपाक तुमकां आवडटा ते फ्रूट्स बारीक चॉप करून घेयात. हांवें हांगा केळी, एप्पल, चिकू, ग्रेप्स आनी डाळिंब घेतला. 1 वर फ्रिजान ठेवून सामके थंड जाल्ले कस्टर्ड भायर काडून थंड जाल्ले कस्टर्डान सोक केल्ले चिया सीड्स आनी फ्रूट्स घालून सामके मिक्स करून घेवया. डिटेल रेसिपी विथ इन्ग्रेडियंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला. सब्जा फुगत घातलेले उदक सगळे निसतवन सब्जा घालून घेयात. चिया सीड्सान भरपूर प्रमाणान फायबर, विटामीन, कॅल्शियम, आयर्न आनी प्रोटीन असल्यान वेट मॅनेजमेंटान हेल्प करता, डायजेशन इम्प्रूव करता, बॉडी कूल थेयता, तशेंच बीपी प्रॉब्लमूय सॉल्व करता. अशेच खुबशे हेल्थ बेनिफिट सब्जा सीड्स रेग्युलर डायटान इन्क्लूड केल्यार आमकां मेळटा. सगळे फ्रूट कस्टर्डान सामके मिक्स करून सर्व करून घेयात. पायनॅपल, पपाया, वॉटरमेलन आनी अशेच वॉटरी फ्रूट्स आहा ते टोटली अवॉइड करात. गरमी सामकी वाडलेली आसा. म्हजी रेसिपी मुद्दम ट्राय करात आनी जीव सामको थंड करात. आनी म्हजी रेसिपी लायक करपाक विसरा नाकात. तशीच रेसिपी आवडली जाल्यार फ्रेंड्स आनी फॅमिली वांगडा शेअर करून तेंचोय जीव थंड करात. सामके चिल्ड फ्रूट कस्टर्ड बाउलान सर्व करून थोडेशे डाळिंब घालून गार्निश करात. ह्या स्टेजीर वनिला आइस्क्रीम घातल्यार फ्रूट कस्टर्ड खावपाक आनीक चड टेस्टी लागता. अशेच आनीकूय रिफ्रेशिंग समर ड्रिंक रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट करपाक विसरा नाकात. तुमची खंयची फेवरेट समर ड्रिंक रेसिपी ते कमेंट करून सांगात. बेगीन मेळुया आनीकूय अशेच इजी, सिंपल, डिलिशियस रेसिपी घेवन. देव बरें करूं. मोग आसूं नी.